तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हिणे घडोवन हाडलेल्या कलाकारांक भेट मीट the artist हे कार्यावळीक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज दोन नामनेच्या तियात्रिस्तांची हांगासर भेट जातली, ते जावन आसा अनिल बाब पेडणेकर. तो एक बऱ्यांतलो बरो बरोवपी, दिग्दर्शपी, गावपी, तसोच बऱ्यांतलो बरो कॅरेक्टर आर्टिस्ट. दुसरे कलाकार कार्मिना बाय बार्बोजा, तेवूय एक बऱ्यांतले बरे भुमिका करपी तशेंच गावपी. दोगांयनी तियात्र माचयेर जायतो वावर करून जायतीच इनामां मेळयलेली आसा. तांची मुलाखत घेतले कॅन्डिडा बाय the Silva दे सोजा, तेवूय जावन आसा एक बरे तियात्र आर्टिस्ट. प्रुडंट मिडियाच्या यूट्यूब चॅनलाचेर कॅन्डीड विथ कॅन्डिडा हे कार्यावळीन जायते तियात्रिस्तांची मुलाखत घेतना ते आमकां दिश्टी पडटा. हांव मागता तियात्र अकॅडमीचे अध्यक्ष मिनिनो बाब फर्नांडीस हांणी येवकाराचें उलोवप करूं. सगल्यांक तुमकां मागीर मोगाचो येवकार. आयच्या दिसाक बाब अनिल पेडणेकर आनी बाय कार्मीन आजचे कलाकारांक भेट ही तियात्र अकादमी म्हयन्याच्या म्हयन्याक घडोवन हाडटा आनी आमकां खुशालकाय भोगता. एक एक कलाकाराक ही भेट घेवन तांचे मनांत आसलेलें जें तें योगदान दिलेलें आसा आमचे कोंकणी तियात्र माचयेर आनी ताका लागून ही एक इत्सा जावन आसा आमचे तियात्र अकादमीची, जेन्ना एक एक कलाकाराक आमी हाडटात आनी ताचे तोंडांतल्यान आमी आयकूंक सोदतात जो वावर ताणें कितें केलेलो आसा पळय तो. आनी आयज कलाकाराक भेट घेवपी बाय कनिता, दोन सरनेम आसा ताका, सिल्वा आनी डिसोजा. हें बऱ्यांतलें बरें कलाकारांक जितले ते यूट्यूबाचेर भेट घेता तितलें ताजें आयकूंक बरें दिसता. ताका लागून तियात्र अकादमीन ताका विंचून काडला आयज दोग कलाकारांचे आकांत कलाकारांची भेट घेवपाक. आनी सोजमता ही भेट बरे भाशेन ते घेतले आनी बाय कार्मीन आनी बाय अनिल पेडणेकर आपल्या मनांतले जबाब सगळ्या मुखार आयकूंक दितले म्हणून देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. आतां हांव मागता तियात्र अकॅडमीचे अध्यक्ष मिनीन बाब फर्नांडीस, उपाध्यक्ष सुकूर बाब फर्नांडीस, तशेंच मेंबर सेक्रेटरी सुरेश बाब दिवकर आनी आयचे दोनूय कलाकार आमचे अनिल बाब पेडणेकर आनी कार्मीन बाय बार्बोजा, तशेंच मुलाखत घेवपी बाय कॅन्डिडा हांकां घेवन माचयेर येवंक. उतरांनी येवकार जालो. आतां आमचे परंपरे प्रमाणे आमच्या मानेस्तांक फुलां भेटोवन येवकार दिवया. मागता प्रेजिडेंटा लागीं अनिल बाब पेडणेकर हांकां फुलां भेटोवन. तशेंच बाय कार्मीन बार्बोजा हांकांय फुलां भेटोवची. मागता उपाध्यक्ष सुकूरबाब फर्नांडीस हांकां बाय कॅन्डिडाक फुलां भेटोवंक. देव बरें करूं तुमकां. आतां तांच्या तियात्र माचयेच्या वावराचेर आमी एक पुस्तिका छापल्या, ताची उक्तावणी करूंक मागता. देव बरें करूं. आतां फुडली सुत्रां कॅन्डिडा बायच्या हातान घालता आनी आमची भेट सुरू करूंक मागता. पयलो कलाकार अनिल बाब पेडणेकर. पयलीं सुवातेर तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवं हांगासर आयज आसलेल्यांक आनीक म्हज्या वतीन तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार आनीक पूर्वेपरीत नमस्कार. तशेंच अनिल बाब तुकाय येवकार कलाकाराची भेट हांगासर. आनीक आयचो जो कलाकार जशें परी तुमकां सांगलां एक असलो कलाकार जाणें कोंकणी पालकार जायतो योगदान दिल्लो आसा. ताचो वावर तुमी पळयला आसतलो आनी आजून पासून तो आपलो वावर करीत आसा. सांगचें म्हटल्यार एक फूल टायम स्पोर्ट्स एथलीट तो, पूण आमचे कोंकणी पालकार जावं येवपाक जावं आमची तियात्रान ही माची सोबोवपाक ताणें भरपूर वावर केल्लो आसा. आनी केन्ना स्पोर्ट्स एथलीट तातूंत सावन तियात्रीस्त जालो ते आयज ताच्या तोंडांतल्यानूच आमी आयकुया. एक असलो कलाकार जाका आमी जायते फावटी नेगेटीव रोल्स हाका लागून चड वाखाणटा आनी जायतीं ल्हान भुरगीं जेन्ना ताका पळोवंक येता तेन्ना म्हाका दिसता दोळे अशे करता तेन्नाच दिसता सारकी भिरांत दिसता आनी येताच म्हणटा. सो आयज म्हज्या बरोबर आसा बाबा अनील. पयलीं सद्याक सुवातेर जशें परी हांवें सांगलां एक स्पोर्ट्स एथलिटांतल्यान तूं कोंकणी पालकार आयलो जाल्यार हें तुजें भुरगेपण जावं फाटलें जिविता वयर थोडें आमकां कितें सांगशी? देव बरें करूं म्हणटा तियात्र अकादमी ऑफ गोवा ही संदी आयज हांगा दिल्या म्हणून पयली सुवातीर तशें सगळ्यांक माया मोगाचो येवकार. ते सांगलां तशें तुजो प्रस्न सदां जिवितान म्हजें पयशे जोडपाचें न्हू, नांव जोडपाचें. कितेंय तरी करून नांव जोडप हें म्हजें जिविताचें हें म्हटल्यार जाता, हें म्हटल्यार जाता. सो खंयसर नांव जोडटलो? पयलोच फुटबॉल प्लेयर सांगून तें फुटबॉल प्लेयर सिनियर डिविजनान खेळ्ळो धेंपो इंजिनियरींग. मागीर नी इंजरी जाल्या उपरांत हांवें एथलेटिक्स स्टार्ट केली. एथलेटिक्स स्टार्ट करतना अंडर 14 गोवा रिप्रेजेंट जाल्लो आसा, अंडर 19 रिप्रेजेंट जाला, मागीर गोवा युनिवर्सिटीक रिप्रेजेंट जाल्लो आसा, कोटायम, केरला, जयपूर. मागीर individual champion of Goa university 3 years continuously आनी 3 दिसां भितर 5 मॅडली, गोल्ड मॅडली जिखप फकाण न्हू. सगळ्यो अशें करून म्हजी एथलेटिक्सान प्रवेश जालो आनी हेज्या वयर हांवें जायते best sportsman of the year award पासून जिखलेलो आसा. फकत एकूच धरून की जिवितान फकत नांव जोडपाक. आमकां तेन्ना पयशे कांय मेळनासले, व्हडले मेळना. नॅशनलाक गेल्या पासून आमकां पयशे व्हडले मेळनासले, पूण फकत गोंया पासत कितें करया आनी नांव जोडया हें आसा. हें जालें स्पोर्ट्साचें वचून. आतां तूं पालकार कसो पावलो? पालकार मागीर इल्लें इल्लें एथलेटिक्सान हें जावंक लागलें, म्हणजे जड कसो जावंक लागलें. पूण पालकार हांव आदींच पासून म्हाका दिसता 89 हांव फर्स्ट नाटक केलें. 89 नाटकांतल्यान नाटकांतल्यान स्टार्ट जाल्ली. आमची गांवची सदां नाटकां जाता, तुमकां सगळ्यांक खबर आहा गांवांत नाटकां जाता. थंयसर हांवें पयलोच केलो रोल केलो आनी पयलोच कसलो रोल करचो एका जाणट्याचो 70 इयर्स. आनी हांव भियेतालो, केन्ना स्टेज पळोवंक नासली हांवें तेज्या पयल्यान. बारीक बारीक प्रोग्राम केल्ले कित्याक हांव एथलेटिक्सान आसल्या कारणान म्हाका स्टेजीर येवंक चड वेळ मेळनासलो. मागीर म्हजे कडेन जातलें वो ना हो एक भंय आसलो, पूण हांवें बऱ्यांतलो बरो रोल केलो. हो लोक म्हणूंक लागलो, थंयच्यान म्हजी उर्बा वाडली. तो आतां नेगेटीव रोल आसलो काय जाणट्याचो म्हणटा? Comedy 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 role. Okay. नाटकान हांव सदांच कॉमेडियन फेमस सारको कॉमेडियन म्हणून. नाटकांतल्यान तूं कॉमेडी करून फेमस जालो जाल्यार तूं सिरियस रोलान नेगेटीव रोल कित्याक लागून करूंक पावलो? ते कोंकणी पालकार चडल्या उपरांत म्हाका ते स्टार्ट हांवें स्टार्ट करून हांवें डायरेक्टरान म्हाका दिवंक लागले नेगेटीव रोल चड दिवंक लागले. सो तितूंतल्यान आनी कोंकणी पालकार येयल्या उपरांत कॉमेडियन दुसरे आनी हे पार्क करपी दुसरे अशें जातालें. सो म्हाका ते डायरेक्टर दिवंक लागले, तितूंतल्यान हांव गेलो. ओके. जायते फावटी अशे नेगेटीव रोल करता आमी, जायते रोल्स तुवें केल्या, पूण केन्ना जेन्ना तुका ऑडियन्स पळयता तेन्ना तो तुका एक दुसरेच नदरेन पळयता, तेन्ना तुका जिवाक कशें दिसता? कित्याक जायते फावटी आतां बरे रोल्स केल्यार लोक वाखाणटा, नेगेटीव रोल करूंक वचत जाल्यार तुका कोण हाय पासून म्हणना. जाल्यार तुका हांवें केन्ना कितें तुवें फेस केलां? ना, जेन्ना हाय करून आनी मजा येताली. कित्याक ते म्हणजे हांवें कन्विन्स ताका कन्विन्स हांव बरो म्हणजे म्हणून कन्विन्स करपाक सक्सेस जालो. ओके. एक घडणी जी तुज्या जिवितान अशी घडल्या जावं तूं नेगेटीव रोल केलो आनी तुका लोकांचें जायतें आयकोचें पडलें, अशें कितें जालां? बेबद्यान एक बाटली मारली स्टेजीचेर. ओके ओके ऑलरायट. ओके अनिल बाब, जायते रोल तुवें केला जाल्यार आदी सावन तूं आतां मेरेन तियात्रांनी वावर करीत जाल्यार म्हाका सांगशी आतां जावं कितें बदलोंक जाय अशें तुका दिसता आतां आमच्या तियात्र माचयेचेर? आदी कंपेर करशी जाल्यार आतां खूब तियात्र फुडें पावला, खूब चेंजीस जाल्ले आसा. टॅक्निकल सायड मातशें आनी जावपाक जाय आमची, जशें कॉम्पिटिशनाक जाता तें कित्याक तेका हें आहा, आमी 200-200 करून धांवतात, हांगा थंय धांवतात, तें पॉसिबल ना. पूण आमी जेन्ना हितून येता, हॉलांनी येता, ते आमी ट्राय करपाक सगळें आनी करतात. खूब जाण डायरेक्टर करता, हांव ना म्हणना, चालू आहा. आतां इल्लें इल्लें करून येताय तें आनी डायरेक्शन पासून येतालें. ओके, हें जालें सगळें तुजें जावं तुजें करियराचें सांगलें. आतां तुजें बरपावळीचेर थोडी आमी जावं बोर दिवया. जायते तियात्र तुवें बरयल्या, लोकां नदरेक हाडल्या, बरी संदी तुवें दिल्या, जावं मॅसेज दिल्या लोकांक. जाल्यार पॉलिटिकल अर्दान तुजो हें कितें जावं स्टँड कितें, जावं जायते फावटी तुजे ल्हान ल्हान विडियोज आसचे, ते विडियोज काडटा, सो एक बडी मारताच तूं, जावं कितें रॉंग जाता तेजेर, जाल्यार हाजेर तूं कितें म्हणूंक सोदता? पळय कितें जालां, म्हजें कंट्रिब्युशन हांवें केन्ना पब्लिसिटी करूंक ना. हांवें जायतो सोशल वर्क पासून केला, पूण 5 मेंबर पासून केन्ना जावंक ना. कोविडा वेळार 4 म्हयने कंटिन्यू कोणें फोन मारलो जाल्यार हांव तेज्या वॉर्डान, लोक वचोन वॉर्डान वचोंक भियेतालो, पूण हांव वॉर्डान वचोन तेका जेवण दिवन, घरची पासून भियेल्ली आहा, पूण हांव वॉर्डान वचोन तेंकां जेवण दिवन हाड दिवन सकाळीं 9 वयतालो आनी म्हज्या घरकान्नीन म्हाका केन्नाच हाडूंक ना, सगळो लोक भियेतालो. सो हांव कितें म्हणटा, हांवें कंट्रिब्यूट खूब केल्लें आहा सोशल वर्क म्हाका स्पोर्ट्सा वाटेन. आतां 28 इयर्स जाली म्हाका कोंकणी पालकार, तेंय कंट्रिब्युशनूच म्हजें, इतलें कंट्रिब्यूट केलें. आनी हें धरून हांव पोट तिडकीन करता हें काम. म्हाका म्हणजे कितें तरी बाबा दोळे लोकांनी दोळे वायट आहा तें भायर मारचें ह्या हितून हितून धरून. जायते फावटी कांतरां काडटा तूं जावं ट्यून घालता, पूण जेन्ना हें तुजें ट्यून जावं आनी कोण कॉपी करता जाल्यार कितली दूख लागता? दूख चड लागना, कित्याक हांव तांकां सांगता, बरे भाशेन सांगता. केन्ना कित्याक ट्युनाक बीन प्रॉब्लम आसता न्ही तांकां, सो हांव व्हडलें हें करिना. ओके, ऑलरायट. ओके अनिल बाब, जायतें तुवें कोंकणी पालकार केलां, अशें कितें उरलां जें आजून तुवें करूंक ना? म्हणल्यार आनी करपाचें खूब आहा. हांव म्हूण सदमतां सदांच आमची, हांव सदांच झेड शिकोन जाली हें चिंतना, खंयच्याच फिल्डान गेलो त्या फिल्डान हांव नंबर 1 जावं करता, पूण झेड पासून म्हजी शिकोन जाली अशें म्हणून सदमत. हांव सदमत आयज पासून एक्टिंगान डायरेक्शनान हो तियात्र बरोवपान पासून हांव फकत ए आनी बी शिकलां जायत, इतलीं लेटरां उरलेलीं आहा शिकपाची. सो ती गोडी सगळीं शिकपाची पळोवया, केन्नाय तरी करतलो, इल्ली इल्ली करून कंप्लीट करतलो ती लेटरां. ओके अनिल बाब, फुडें हांव तुका विचारूंक सोदता, जायते तुवें तियात्र काडला जाल्यार आतां येवजण कितें आसा? आतां येवजण हें पॅन्डमिका खातीर हांव मातसो रावलो, लोकांक सेटल जावन आनी जाल्या उपरांत मागीर सगळें सेटल जाल्या उपरांत बरें जालें जाल्यार. तुजें भुरगेपण कशें आसलें? जावं भुरगेपणांत ताणून तुका तियात्रीस्त जावंक जाय आसलो ओ तुमच्या मदीं स्पोर्ट्समॅनानूच फिक्स आहलो तूं? ना ना, तियात्रीस्त जावपाचें मतीनूच नासलें. So only sportsman. Sportsman हय, भुरगेपणी तेंच केलां आनी हें सडन खंय तरी येयलें. देव सांग, देव दिता केन्नाय संदी, देव बरयता त्या प्रमाणे हांव तियात्र फिल्डान एंट्री जाली. अशें आमचो बॅकग्रावंड कोणाचोच कांयच ना, मिन्स तियात्र फिल्डान कोणाचोच कांय नासतना खंयचो सडन खंयच्यान तरी एंट्री जाली. जायते फावटी तुमी कांतरां म्हणटा जावं पॉलिटिकल सिंगिंगान तर तुमी आसात, जाल्यार केन्ना तुवें थ्रेट्स फेस केला? कोणाक गाट्स ना, कित्याक जाणा जायते जाण म्हणटात आपूण नांवां घेवन कांतार म्हणना हें आनी हांव नांवां घेवन, आमी नांवां घेतात हें इतल्याच कारणाक लागून आमी भिरांत ना आमकां, सत तें सांगलां. कितें फाल्यां कोर्टान व्हर, कितें व्हरूं, आमी रेडी आहा. कोणाचें आतां युट्यूबार पासून आमी नांवां घेवन कोणाक कोणें चुकलां जाल्यार नांवां घेवन आमी गेला. सो कित्याक आमकां भिरांत ना, फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार कोणाकूच आयज पासून फोन मारपाक पासून म्हाका गाट्स ना कोणाक. इतल्या जाणांचें वायट दिसलां तें आमी वयर काडलां, पण आयज पासून कोणें फोन पासून मारूंक ना म्हणून केन्नाच. ओके, पूण जे तुमी जाता ते तुमी लोकांच्या तोंडार मारता, बट तुमकडे पुरावे आसता. पूण अशें केन्ना कितें जालां व्हिडियो केन्ना केन्ना हांव थंयसरूच पुरावे दिता. ओके, पूण अशें केन्ना जालां जें कितें तुमी एक पाटी कांतार म्हणलां आनी ताणें तें सारकें केलें, सो हाचेरूय तुमी केन्ना कांतार म्हणलां? केलां केलां केलां. हय. ओके, सो तुमी तासताय आनी तुमी क्रेडीट ना. खूब जाणां हे फ्रेंड चडशे तांकां मंत्री मुखेल मंत्री जावं पासून म्हटलेले आहात पयलें बरें काम केलां तें, बरीं कांतारांय म्हटलेलीं आहा तेंचेर, वायटूच अशें न्हू, पूण जेन्ना चुकलां तेन्ना तेंचेर बडयो मारल्या. ओके अनिल बाब, जायते वगत आमी आतां उलयल्या म्हणटकच ते कांताराच्यो चार वडी आमच्या लोकांक जायो आसतल्यो, सो कितें आहा मोतीन तुज्या सद्या? ना एक डायलॉग, एक डायलॉग कितें आसा म्हाका ते पद्दतीन जावं तो हे तोळे मोठे करून म्हणटा पळय ते भाशेन. हांव जावन आसा होलो मनीस, होलो मनीस फातरार फातर मारून उजो करता पळय तो. ओके, तूं कसलो मनीस. बरोबर. ओके अनिल बाब, जंयसर कॅन्डिडा आसता थंयसर रॅपीड फायर रावंड आसताच, सो तूं तयार आसा? सारको तयार आसा? इजी पण. ओके, क्वेश्चन हांव सोदता म्हटल्यार तुज्या घरकान्नीचो बाब तुका कितलो तेंको आसा? तेजो तेंको सदांच आहा. हांगा पासून पावला जाल्यार तेजेच तेंकान दिसता. तुका जाणा. रॅपीड फायर रावंड विथ आमचो बाब अनिल, तयार आसा? अशें कितें विचित्र आसा जें तुज्या फॅन्सान तूं एक्टींग करता आसतना केलां? विचित्र जे ऑडियन्सान आहल्यान तूं एक्टींग करता आसतना तेणें केलां? म्हाका गाळी बीन केन्नाय पडले. ओके, तुका इंटरव्यू वा खंयसरूय असो विचित्र प्रश्न कसलो विचारला जो तुवें केन्ना चिंतूंक ना तो तुका विचारतलो म्हूण? ना, आयज पासून तो ना. ओके, चालत्या जिवितान असो खंयचो कॅरेक्टराक जावं फिल्मांतल्या वा नाटकांतल्या, हिंदी वा टीव्ही सिरियलांतल्या तूं मेळोंक सोदता? अमिताभ बच्चन. कित्याक? तो म्हाजो फेवरेट आहा. ओके, तुज्या जिविताचेर लागू जाता तसले कातार खंयचे? मोडकें कदेल. ओके, मोडकें कदेल न्हू. तीन वस्तू ज्यो अनिल पेडणेकराच्या ऑडियन्साक अजून खबर ना आनी आतां लोक आयकतात. सगळे जाणात कित्याक हांवें इंटरव्यूआन सगळे ओपन केलें, ओपन बूक. ओके, आनी आनी कांय ना सांगपाचें. निमणे सुवातेर तुजो एक तुजी एक एडवायस आमच्या तरणाट्यांक, कित्याक जायतीं जाणां आयज काल नेगेटीव रोल्स करपाक फुडें येता, पूण तूं जाणा एका कितें ना कितें कारणाक लागून ती फाटीं उरता, बाबा आपल्याक ते दुसरे नदरेन पळयत काय म्हूण. सो आमकां असल्या कलाकारांक जांकां पोटेन्शियल आसा पूण तातूंत ताका कितें संदेश दिवंक सोदता? भियेनाका. चड करून कितें जाता गांवांत, गांवांत तुका रेस्पेदूच आसना, म्हणजे तुका कहो फाटी काडूंक जाय दुसऱ्या एवॉर्डांचेर. एवॉर्डांचेर केन्ना डिपेंड रावनाका, कित्याक तूं तुका एवॉर्डांचेर रावशी तूं फुडें पावचो ना, कित्याक एवॉर्ड जायते फावटी सारके डिजर्वींग आहा ताका मेळना. तेजेर तुमी केन्नाच रावनाका, तुमचो वावर करीत रावात आनी केन्नाय ना केन्नाय ते एवॉर्ड तुज्या फाटल्यान येतले. आयज एवॉर्डाक फुडें दवरनाका, एवॉर्डाक तुज्या फाटल्यान दवर आनी काम फुडें दवर आनी तुज्या फाटल्यान इवन पयशे पासून तो येता आहात. तूं तुजें काम कर, काम कर, फाटल्यान तुजे पयशे, फुडल्यान पयशा फाटल्यान धांवनाका, फाटल्यान पयशा तुज्या फाटल्यान धांव, जे हांवें भायर केलां. ओके, आतां हांव ऑडियन्साच्या फुडें वयता आनी ऑडियन्साक ओपन दवरता. तुमकां कितें विचारपाक जाय अनिल बाबा कडेन जाल्यार तो हांगासरूच आसा, तुमच्यांनी विचारूंक जाता. म्हजो एक खाशेलो प्रश्न, तियात्रिस्पण सोंपें काय आगड? तियात्रिस्पण भरपूर आगड. तितलें सोंपें दिसता, सोंपें पण दिसता तितलें सोंपें तियात्रिस्पण ना. पयलो म्हटल्यार तुवें टायम सांबाळप व्हेरी इम्पॉर्टंट. टायमाचें म्हत्व तुका खबर ना जाल्यार तियात्रिस्पण तुज्यान कहत फुडें व्हरोंक जावचें ना. सो दिसता तितलें आवड ना, कित्याक टायम सांबाळप, मागीर तुजो टायम दिवप आर्थीक हें खूब, कित्याक शिकतना तूं स्पेशली शिकतना तुवें हे आर्थीक टायम दिवप म्हटल्यार खूब आवड जावन आसा. देव बरें करूं. आनी कोण आसा? अनिल बाब, तुवें नाटकांत पयलें काम केलां म्हणटा, जाल्यार तुजो पयलो तियात्र तूं खंयच्या डायरेक्टर नासलो? पयलो नाटकां करून करून लास्टाक हांवेनूच बरयलो. बरयल्या उपरांत तूं दुसऱ्याचो तियात्र कोणाचो पयलो? पयलो एक दीस सबस्टिट्यूट चान्स पडलो दोयालपण, Jerome D'Mapusa, director Prem Kumar. Jerome D'Mapusa हांवें म्हज्या तियात्रान व्हेल्लो आनी तो कितें तरी जालें तेजें आनी तेणें म्हाका बरो आर्टिस्ट म्हणून म्हाका लोटलो. तें तो पयलो तियात्र म्हजो. जाल्यार नॉन स्टॉपान तूं तियात्रांत खंयचो तियात्र तूं भितर सरलो? नॉन स्टॉपान मिलाग्रीस दी चांदर, मस्क सुकूर आहा मरे, सुकूर आहा म्हज्या कडेन. जाणा जावन नासलें कित्याक नॉन स्टॉप आमचे नॉन स्टॉप करुनूय आमी सगळे वयर सरल्यात, डायरेक्टर जाल्यात. ना हो आमचो सुगूर बाब आहा आमच्या कडेन, मस्कूर न्हय रे? ओल्गा बाय, तुझ्या एक प्रश्न विचार. Come on. Okay, आनी कोण आसा? कार्मीन बाय, कितें विचारून दिसता? अनिल बाब, तुवें आतां सांगलां पॅन्डमिकाक लागून तुवें तियात्र बरोवपाचें थोडो बंद दवरल्या म्हणून, जाल्यार फुडें तियात्र करतलो तो केन्ना बसून करपाचें अशें मतीन आसा तुज्या? कित्याक ऑडियन्स म्हाका दिसता रावता आनी लोकांक सांगाताक पळोवपाक. म्हाका दिसता आनीक एक वर्स तरी वचोंक जाय, बरो सेट जावपाक. ते फाटलो काडलो आनी 3-4 शो जाल्यार बंद पडलो. रिलीज करता दिता 23 मार्च कितें बंद जालो. अशें कांय ना, क्वॉलिटी बरी आसूंक जाय, लोकांक मानूंक जाय. शो कितले जाता ताचेर कांय ना. ना हेका लागून पॅन्डमीक जालें न्ही, इतलो वावर केलो आनी पॅन्डमीक येता बंद पडलो शो. तें एक वर्सा उपरांत पळोवया. ओल्गा बाय कितें आसा? मतीन येयला? ऑलरायट, ओके. म्हाका दिसता इतल्यानूच आमची आयची मुलाखत हांगा सोलून सोंपोवया. आनीक तुका चडान चड देव बरें करूं तुज्या मोलादीक ह्या वावरा खातीर आनी ह्या फिल्डान फुडें तो भरपूर हे सांवळयता आनी आयज हांव म्हजी मान दाखयता. देव बरें करूं, देव बरें करूं. काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा. तियात्र अकादमी ऑफ गोवा प्रेजिडंट बाब नेनी फेर्नांडीस, तशेंच वायस प्रेजिडंट सुकूर बाब Fernandes, Suresh Divkar member sir, thank you so much. आनी तशेंच तुमकां सगळ्यांक हांगा कोण हाजीर जाल्या तितल्यांकूय काळजान सावन देव बरें करूं. जो मोग तुमी दीत येयल्यात तो ह्या फुडें दिवचो. काळजान सावन तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष विनीत बाब फर्नांडीस तशेंच उपाध्यक्ष सुकूर बाब फर्नांडीस हांचे लागीं तांणी माचयेर येवन अनिल बाबाक मेमेंटो आनी मग भेटोवचें. तशेंच आयच्या दिसाचो खास उगडास कसो कॅन्डिडा बाय ताणें दोगांयची मुलाखत घेतला, तांकां माग भेटोवंक मागता, मागता अध्यक्षा लागीं माग भेटोवंक. देव बरें करूं तुमकां. सगल्यो बऱ्यो वस्तू सोंपताच आनी तशीच आमची कार्यावळ कलाकाराक भेट सोंपोवंक आयल्या. आमचे तियात्र अकादमीचे उपाध्यक्ष सुकूर बाब फर्नांडीस हांचे लागीं सगल्यांचे उपकार हाडूंक विनंती करता. कलाकारांक भेट ही दर म्हयन्याची कार्यावळ तियात्र अकादमी ऑफ गोवा घडोवन हाडटा. ह्या निमतान हे निमाणें उपकाराचें उलोवप हांव करतां. तर आमचे तियात्र अकादमी ऑफ गोवा मिनीबाब आमचो अध्यक्ष सुरेश दिवकर आमचो मेंबर सेक्रेटरी आनी सगल्यांचे वातीन पयल्या सदयेर हांव देव बरें करूं म्हणटा. आजचे दोनूय तियात्र कलाकार बाब अनिल आनी बाय कार्मीन हांकां आमचें मागणें तुमी स्विकारलें आनी हांगासर येवन तुमी हे कार्यावळीक हाजीर जाले देखून सगल्यांनी तांकां मोट्यान ताळयो मारच्यो. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा. आयची मुलाखत घेवपी बाय कॅन्डिडा हाका. तुवेंनूय आमच्या मागणें स्विकारलें आनी तूं हांगासर आयलें. बऱ्यांतली बरी ही मुलाखत जाली, त्याच खातीर तुका दिनो आसता. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा आयची इलेक्ट्रॉनीक मिडिया जी हांगासर आसा, प्रिंट मिडिया आसा जाल्यार म्हाका खबर ना, ताकाय देव बरें करूं. तशेंच तुमी हांगासर सगळे आयले ह्या थोड्याशा वेळाक तुमचो तुमकां तुमी आमकां आमचो पालव दिलो, त्याच खातीर तुमकांय आमी काळजाची कोला एकतान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे सगळे स्टाफ तियात्र अकादमी ऑफ गोवा आनी जायतो भार घेतला ही कार्यावळ हांगा घडोवन हाडपाक, ताकाय आमचे दिनवास. आनी इतल्यान ही कार्यावळ आमी हांगासर सोंपयता. देव बरें करूं आनी देव बरें.